Like, subscribe and get notified. The heated war between two BJP pair-name leaders, sitting MLA Praveen Arlekar and former MLA Babu Ajgaonkar, has taken a new turn with the burning of an effigy of Babu by a group of youth on Friday. Despite efforts by BJP Goa President Damu Naik to calm tempers, the war goes on. Babu Ajgaonkar, who has an axe to grind with Arlekar since he crossed over from the MGP, said no amount of burning of effigies will deter him from contesting the 2027 Goa Assembly elections from pair name. ही निषेध रॅली अरेंज केली आसा अगेन्स्ट बाबू आजगावकर यांनी जे अपशब्द वापरल्यात आमच्या आमदार MLA प्रवीण आर्लेकर यांच्या अगेन्स्ट त्या खातीर आयज आमी हांगा जमलेले आसा आणि त्यांचा आमी निषेध असो व्यक्त करता. त्यांची जी पॉलिटिक्स आसा ती खूप जुनी जाल्ली आसा. ती जुनी पॉलिटिक्स आता पेंड्यान चलपाना. सगळ्या आमच्या युथांक नमस्कार. सगळे आयज एका उल्याचेर हे सगळे युथ आमचे पेडण्याचे जमलेले आसा. कित्याक तर हे जे आमच्या पेडण्याचो आमदार सध्या आसा तो आपले काम तेजे चालूच आसा. ते आमकां तेचो काय हे ना. पूण जो पयलींचो आमदार हांगासर जो डेप्युटी सीएम जावन गेल्लो तेणी आता परत हांगा येता करीत 27 येवपाक तसो खूप टायम आहा. तू यो काम कर आणि तू घे न्हू कितें तें. तू पयलींच येता आनी ह्या सध्या आसलेलो आमदाराचेर तू अशें नाका जाल्ले कितें म्हणप आणि तेका कमी खंय तरी करप हे तेणी करूंक जायना. जो भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसा तेजें काम सदांच हांगा सध्या चालू आसा. सगळ्या युथांकूय खबर आहा तेजें काम कशें तरेन चालू आहा. त्या खातीरूच आज इतले युथ हांगा पेडण्या जमलेले आसा. आमकां आमदाराचे अशें फोन ना तशें कांय ना. आमी स्वता युथ सगळे आता एका हेनी येयल्लेले आसा. तर सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता आमी अशेंच ज्या आमचो आमदार आसा त्या आमदारा फाटल्यान आमी अशेंच रावंक जाय. आणि ह्या फाटल्या 2 दिसा पयलीं जो इन्सिडंट धारगळे घडलेलो त्या इन्सिडंटाचेर जो डेप्युटी सीएम पयलींचो तेणी जे उलयल्लो तेणी तो आसतना पयलीं अशें खूप जाताले ते हांव आतां उलोवंक शकना. कित्याक तेका खबर आपूण आसतना कितें जाल्लें. 4 इन्सिडंट घडलेले तेन्ना तेणी कितें न्याय दिल्लो तेंकां. आनी आतां सध्या आमचे पेडण्याचे पुलीस स्टेशन आहा ते बऱ्या तरेन काम करता. तेंकां आमकां तेंचो बरो सपोर्ट आहा. कित्याक तेंच्यांनी जी घटना धारगळे घडलेली तेंच्यांनी 7 ते 8 वरां भितर त्या एका एक्युजाक हाडलेलो आसा. सो हांव बाबू आजगावकराक इतलेंच सांगूंक सोदता तेणी पेडण्यान आतां चड ढवळाढवळ करूं नाका. पार्टीन तुका जागा दिल्ली आसा त्या जागेचेर तूं राव. हांगाचो सध्या आमदार आसा तो आपलें काम करता आणि पेडण्याची जनता योग्य वेळ योग्य तो निर्णय घेतली. पुतळो जळो बाबू आजगावकर आनी नवेचे भुरगे म्हाका दिसले. म्हाजें लोकांक आव्हान आहा पुतळे कितलेय जळ्ळे आनी कितलेय फाटी जळयले बाबू आजगावकर हो 2027 इलेक्शनाक रावतलोच. हे म्हणजे पयली सुवातेर म्हटल्यार ह्या मतदारसंघान गेली 25 वर्सां काम केलें. तळागळांतल्यान लोक जे बारीक समाज आहा तो हांवें लागींसान पळयलो.